आज परत एकदा आल्दोनची जी शाळा आसा थंयसर आयिल्ले आसा आमी। भुरग्यांचे जे कडधान्य हांगासर मेळटा ते व्हरपाक म्हणून येयल्लो हांगासर हांव। आनी हांगा येवन परिस्थिती पळयल्यार जी शाळा आमी फाटल्या सरस्वतीच्या टायमार हांगासर नितळ निवळ लोकां कडेन वचोन जे एक स्टुडंट्स आसा तेंचे कडेन मागणी करून हांगासर प्लंबिंगाचें काम केल्लें, पेंटिंगाचें काम केल्लें, सगळीं भुरग्यांक गांवच्या घेवन साफ सफाई केल्ली। पूण आयज हांगासर येयले उपरांत परत एकदां ह्या शाळेची दुर्दशा अशी जाला आनी हे शाळेक कोणूच हांगासर कांयच पळयनात। हांगासर हे अत्यंत एक सारकी दुखी गजाल घडलेली आसा। सगळे टॉयलेट आसा ते टॉयलेटा कडेन आतां वचपाक सुद्दां वाट बंद जाल्ली आसा। वयल्यान भितर एंटर जाता थंयसरल्यान इतली निसर जाल्ली आसा, वयल्यान ग्रावंड आसा त्या ग्रावंडा वयलें उदक सगळें हांगा शाळेन भितर सरता। भितर सरले उपरांत हांगासर नळे जे फुटलेले आसा त्या नळ्यांतल्यान भितर जी बाई बसता तिच्या माथ्यार सुद्दां गळटा। फाटल्यान वचोन पळयत जाल्यार इलेक्शन जालें फाटीं हांगासर। इलेक्शनाच्या टायमार 2 वांशे मारलात, वांशांक खिळे सारके ना। पळोवंक शकतात ह्या व्हिडियोन तुमकां दाखयता हांव की खिळे खंय मारला पळय ते। 2 वांशे घातला आनी एक खंय तरी वांसो घातला, 2 नळे चेंज केला, कांयच काम करूंक ना। वयल्यान इलेक्शन जावन आतां कितले म्हयने जावन गेले, इलेक्शनाक हाडलेली मेजां हांगाच पडलेलीं आसात। ती मेजां बाबडे ते बाईंनी हाडून रुमांतली काडून भायर दवरलेलीं आसात। मागीर हें काम कोणी करपाचें? तुमी फक्त इलेक्शनाक हांगा येवपाचें, इलेक्शन जालें काय वचप? हे सारकी चुकीची गजाल जाल्ली आसा। आनी मेन सांगचें म्हटल्यार आतां भुरगीं येतात ह्या व्हिडियोन, एक भुरगीं कोणाक भुरग्याक एका घेवन येता, होय व्हिडियो आसा हितून। ती बाबडी भितर चलता चलता निसारली, मागीर तेणी चेड्याक आपयलो आनी त्या ल्हानशा भुरग्याक काडून तेजे कडेन दिलो। अशी परिस्थिती जाल्ली आसा। आनी जरी तर अशेंच चलत रावलें जाल्यार हांगासर भुरग्यांक आनी कोण धाडटलो? ही इतल्या वर्सांची जी शाळा आसा हांगासर, ही खंय तरी हांगासर मडत चल्लेली आसा। हेजेर बेगोबेग कितें तरी उपाय घेवपाक जाय। सरकारा कडेन खुबशे फावटी विनवणी केली, खुबशे फावटी थोड्यांक दिसलें क्रिटिसिजम करता म्हणून, पूण आमी क्रिटिसिजम करिना हांगासर। फक्त आमकां ही जी बिल्डींग आसा शाळेची ती बरे भाशेन एक चकचकीत नितळ निवळ कांयच प्रॉब्लम जायना अशी केल्ली जाय। जळारी इतल्यो मातलेल्यो आसात, उबो रावल्यार पांयार सगळ्यो जळारी बसता। मागीर अशांनी ह्या भुरग्यांनी म्हणून कितें करपाचें फुडें? जी ल्हान ल्हान भुरगीं हांगासर येतली पळय ती बरे बरे शिकलेले जे आवय बापूय आहा तेंची भुरगीं हांगा येतात। आतां हांव पळयतालो खुबशे जाण येयल्ले हांगासर कडधान्य व्हरपाक। सगळे म्हणटात कितें चल्लां हांगासर, चलपाक पासून सारकी जागो ना, हांगासर निसर जाता, कोणूय केन्ना नाक आपटूं शकता। परत एकदां हांव गोंयच्या सरकारा कडेन विनवणी करतां की बाबा बेगींतल्या बेगीन ह्या शाळेचेर कितें तरी उपाय कर। पावसाचो लोट बरोच आसा आनी हांगा पळयत जाल्यार हांवें म्हटलेलें तुमकां की खिळो पळय म्हणून, मुद्दम हांगासर पळयात हो खिळो खंय मारलेलो आहा पळय तो। म्हणजे कितें नांवांक तुमी हांगासर वांशे घातलेले फुडें वयता। आतां इलेक्शन जालें, इलेक्शन जाल्या उपरांत ही जी मेजां आसात ही मेजां कोणी व्हरपाची? ही कितें शाळेक दितले काय इलेक्शन डिपार्टमेंटान व्हरोंक जाय आसली? ही पळय ही मेजां हांगासरूच पडलेलीं आसात। ह्यो उदकाच्यो बॉटली थंयच आसा। आनी हांगा पळयात की म्हाका दिसता पाटी आतां भिजोवन भिजोवन इतली ओली जाल्ली आसा की खंयच्याय टायमार ही पाटी पडोंक शकता। हांगासर पत्रो पासून फुटलेलो आसा। हे कित्याक दिसना तेंच म्हाका कळना। हांगासर पळय हांगा दुर्दशा। हे जर दार फाल्यां कोणी मोडलें जाल्यार ह्या दारांतल्यानूय कोण भितर सरतलो। आनी सगळ्यात वायट म्हणटा पळय ते हे हांगासर इलेक्शनाच्या टायमार कितें करून गेलात ते आमकां खबर ना। ते कामीचे कुडके बेश्टे नांवांक हांगासर घातलात आनी वयल्यान पळयत जाल्यार सगळें उदक हांगा पगळटा। वांशे भिजलात की वांशेय पडोंक शकता। म्हणजे म्हाका एकूच कळना की ही शाळा तुमी पडासर रावल्यात काय तुमकां ह्या शाळेचें कांयच पडलेलें ना।
हो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. हांगा पासून सेम नळे पळय कशे फुटलात ते नळे फाटीं आमी चेंज केल्ले, पूण तरी आसतना परत हे नळे केन्ना फुटला आसतले जेन्ना हे काम करूंक चडलात वयर तेन्ना हे नळे पडलात. कारण हे नळे फाटीं आमी चेंज केल्ले सगळे आनी ह्यो कामी तेंच्यांनी मारलात. हे वांसो एक घातला, ही काम मारला, हे काम सारकें धडाचें न्हू. फुडले सर हांगासर चलोन येतले जाल्यार कोणाच्या पांय हांगासर घट लागना. निसर इतली जाल्ली आसा की कोणूय पडों शकता. ताका लागून म्हाजे कडेन सरकारा कडेन एक विनवणी आसा. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ज आसा तेंच्यांनी एक इनिशिएटीव घेवन ह्या शाळेचेर बेगोबेग कितें तरी उपाय काडचो आनी ही शाळा बेगींतल्या बेगीन दुरुस्त करून दिवची इतलीच विनवणी आसा. तशेंच फाल्यांच्यान हांगा शाळा सुरू जाता. आतां भंय एकूच दिसता कित्याक हांवूय एक बापूय, म्हाकाय भुरगीं आहा. फुडल्या वर्साच्यान म्हाकाय म्हाजी भुरगीं हे शाळेन येयल्लीं जाय. कारण शाळा ह्या शाळेक आमी पयलें प्राधान्य दिवपाक जाय. कारण शाळा इम्पॉर्टंट आसा. पूण आतां जर स्थिती पळयत, हे जे वांशे घातला पळय फाटल्या टायमार इलेक्शनाच्या टायमार सरकाराच्या थ्रू जे कितें चल्लां हांगासर वांशे घालपाचे, नळे घालपाचे, आनी आतां भितर गळटा. हे गळटा तें पळोवन भुरगीं भितर कशीं बसतलीं, भुरग्यांक आवय बापूय हांगासर कशीं धाडटलीं, हाचेर विचार करपाक जाय. हाचेर बेगींतले बेगीन कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. आनी हें बाबा एकदां नितळ करून ही शाळा जशी आसली, जशी बरे नितीन क्लीन आसली तशी ही शाळा करून दिवपाक जाय. स्लीप जायची हा निसरची रे ती जे दुखी घोड्यान मन लोकांक घेवन या म्हणलं सकाळात बसले हांव ग्रेगरी करवालो आल्दोनचो. म्हजें शॉप आहा हांगासर आल्दोना बाजारान एक शाळा आहा भितरल्यान. ती शाळेक पळोवंकशी जाल्यार सारके ते नळे फुटल्यात, कितें तोंड आयलां ताचे वयर. ह्या आदीं हो इश्यू काडलोलो तेन्ना ग्लॅन हाडलो. पूण आतां पळोवंकशी जाल्यार भितर पोंवता सगळें उदक जाल्लें आहा भितर आनी सगळ्यांनी फाल्यांच्यान शाळा कॉमेर्स. हांव नको ते एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचे मनीस हांगा आयिल्ले शाळा कॉमेर्स जावच्या पयलीं ती चॅक करपाक. हांगासरल्यो टिचरी आहात तांच्यो, तांणी ती तरी कोणाक जरी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक कोणाक जरी हो इश्यू कितें आहा पळय तो कोणाक धाडला दिला सांगला कोणाक कितें काय तें कांयच खबर ना. आनी फाल्यांच्यान शाळा कॉमेर्स मागता आमचे MLA लागीं ह्या हातून इंटरव्हीन जावचें आनी ही शाळाचेर मातशें कितें आहा पळय तें मातशें पळोवन काम करचें.